व्हेरी इम्पॉर्टंट की फुडल्या पिढीक कळपाक आमचो संस्कृती कितें आसा ती एक म्हणल्यार दिपोत्सवाच्या वेळार सेलिब्रेशन इज ऑल ओवर and it is a time for all tourists also to come and enjoy our and be a part of our celebrations. Tourism department last year आमी सुरवात केल्ली आसा जंय कृष्ण नरकासुराचो वध करता आनी बरें वायटाचेर जैत आसता ते हे सगळे मॅसेज पासप व्हेरी इम्पॉर्टंट जाता आनी हो जो आमचो इव्हेंट जाता जो कृष्ण वध करता नरकासुराचो तो इज व्हेरी युनीक इन द होल कंट्री. So it also gives the opportunity for many people to participate in these festivities of Deepavali in Goa आमच्या बरोबर and at the same time ensure that they understand what our culture is about. So आमची संस्कृती फुडें व्हरता आसतना आमचे कल्चर ट्रेडिशन फुडें व्हरता आसतना एक इव्हेंट आमी जशे शिगमो कार्निवल चिखलकालो करता तसोच एक एडेड फेस्टिवल जो आमी लास्ट इयरच्यान सुरू केला दिपोत्सव दॅट टेक्स केअर ऑफ गिविंग अ व्हेरी स्ट्रॉंग मेसेज बऱ्याचे वायटाचेर जैत आनी कृष्ण नरकासुराचो वध करता हो एक जो सेलिब्रेशन जाता मागीर तो लोकांक कळप आनी ज्या तरेन एक म्हणल्यार आमची युवा पिढी तांचो टॅलंट जो आसता हे तयार करपाक नव्याचो तो दिश्टी पडप खूब म्हत्वाचो आसा. आय थिंक सो दीस कॉल्स फॉर अ सेलिब्रेशन 2 ते 3 दिसांचो जो इव्हेंट आसता तातूंत तरेतरेच्यो स्पर्धा फॅन्सी ड्रेस स्पर्धा मागीर आमच्या फुगडी स्पर्धा मागीर ऑर्केस्ट्रा आनी देर आर मोर पार्ट्स वेन इन्वॉल्व एवरी कम्युनिटी टू कम टुगेदर टू सेलिब्रेट दीस. सो हो इव्हेंट 10 आणि 11 आणि 12 तारखेक आसता 10, 11 आणि 13 तारखेक आसतलो आनी 13 तारखेक इट वील एंड अप विथ द प्राइज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी आनी इट वील ऑल्सो एंड अप विथ द ऑर्केस्ट्रा फॉर द पीपल ऑफ गोवा. सो एक दिपोत्सवाच्या इव्हेंटाक ह्याच माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयच्या लोकांक 10 तारखेक आनी 11 तारखेक आज आनी फाल्यां आपण आमंत्रण दिता. एट द सेम टायम 13 तारखेक प्राइज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनी आसतली प्लस तातूंत ऑर्केस्ट्रा आसतलो. ह्या सगळ्या सेलिब्रेशन आस्वाद घेवचो म्हणून सगळ्यां कडेन आवाहन करता आनी हॅपी दिवाळी इन एडवान्स म्हणटकीर आज धनतेरस आनी 2 दिसान दिवाळी. सो म्हाजे कन्वे करता विशीस आनी लेट अस लूक फॉर गुड पार्टिसिपेशन एंड people coming from domestic and international to be a part of this event.